क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा भगवंत पेद्रू आनी पावलोची महाधर्मदूतांची दबाजीक परब आचरण करता. पेद्रू आनी पावलो आमी जणाव हे दोग जण नातले जाल्यार पवित्र सभा विस्तारूंक भोव कश्ट आसती. देखून आज पवित्र सभा ह्या दोगा महान धर्मदूतांक विशेष करून मान करणं ही परब आयताराच्या दिसा संभ्रमता. भगीन पेद्रू आनी पावलो हांच्या मनाक रोमांत व्हडली बाजिलका ही गरज आसा. पेद्रू आनी पावलो हांचे विशांत कांय जाणां जावंक आमी पेसाडलें जाल्यार पेद्रू जेजू सोसीस जेजून ताका गलिलेच्या सरोवरांत मासली पकतना आपयलेलो मनीस. जेजू सांगता 3 वर्सां लागशिल्लो संबंध आसलेलो. जेजू सांगता उलयल्लो, जेजू सांगता आसुल्लो, जेजू सांगता समकल्लो, जेजू सांगता खेळिल्लो, जेजू सांगता मासली धरलेलो, जेजू सांगता मासली केल्लो, जेजू सांगता आसून जायतीं असर्यां अजापां पळयल्लो पेद्रू. पेद्रू आनी हो पेद्रू सिसां पैकी मलगडो, सिसां पैकी मलगडो. हो पेद्रू शिकोवंक ना, शिकप ताका नातलें, पूण देवान दिल्या अपरिमीत अनुभवाचें देणें ताचें तें आसलें आनी देवान दिलो अपरिमीत भावार्थ ताका आसलो. भावार्थ अब्राहम बरी भावार्थ ताका आसलो. पेद्रू इल्लोसो आमसोरी मनीस, आमसोरी जापी दिवं की तो इल्लोसो आमसोरी. पेद्रू जोनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय मो म्हणल्या वेळार वय सोम्या हांव तुजो मोग करता. पेद्रू जोनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय, वय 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 हांव तुजो मोग करता. पेद्रू जोनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय मो, वय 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 हांव तुजो मोग करता. पळया 2-3 फावटी सवाल विचारल्यार जेजू कित्याक परत परत तेंचो सवाल विचारता म्हणून चिंतूंक सोंगना पेद्रू. न्ही गलिले सरोवरांत फांत्या बारार जेजू उदका वयल्यान सोलोवन येता आसतना न्ही सोलोवन येता आसतना ते मेल्ले म्हूण भियेले. तो बोल जेजू म्हणलो हलो हलो हांव मेल्लें न्ही, हांव जेजू. आनी पेद्रू चिंती नासतना म्हणलो तूं वय जाल्यार म्हाका उदका वयर येवंक फरमाय, ये म्हणलो. आनी पेद्रू डबाक उडलो उदकान बुडोवना. कुशेन नासोन जेजू लागीं गेलो. जेजू आनी पयस आसा, फाटीं पळयलें सीसी पयशात. हेणेन लारां बऱ्यान येते आसात. उपरांत चिंता म्हाका आपयल्लें कोणें? जेजून गी मेल्ल्यान दुबावलो. बळ्या दुबावलो, भियेलो आकांतलो बुडोंक लागलो न्ही गे. जेजू म्हणलो मनशा पुतान कश्ट सोसूं जाय, दगदणी सोसी जाय, मर जाय, तिसऱ्या दिसा जिवन तुटत जाय. ना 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 तुका तें बिलकुल घडना जावं. मुजेसर सिलो पयसर सोम्या, मुजेसर सिलो पयसर सैताना म्हणे जेजून ताका. वय गे जेजूक धरूंक आयले, खैद करूंक आयले न्ही गे. पेद्रून फाटी मुगार पळोवना, हे आसले ते एक जण फाटी मुगार पळोवना, तालवार काडली, खान मान सोडली, खानच कापलो. वय गे जेजून बरें काम केलें. कितें? पेद्रू तुजी तलवार पोत्यान घाल, नातल्या पुरो तुमकां खतरनाक मारता. देखून ताणें कान परतून फाटी लायलो जेजून. कित्याक पेद्रू माणसाचें आसलें, सुवार्ता परगट जायची आसली. पेद्रू फाटी मुखार पळयना. कळ्ळें गे. जिवंत जाल्या उपरांत जेजू वो गलिल्या सरोवराक गेलो मासली धरूंक. एका तरणाट्याक सांगलें जाळ दोणीच्या उजव्या उगले उडय. मसली मेळ्ळी. आनी उपरांत जेजू
पेद्रू म्हण पेद्रूक जेजू म्हण कळलें धांवन आयलो पांयां पडलो म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस उपरांत कळलें ताका तो पातकी म्हणून ओके जेजू म्हणालो आयच्या दिसा तुमी म्हाका सक्कड फळ धांवन दिल्यात साणून धांवन दिल्यात सक्कडी म्हाका साणून धांवन दिल्यात म्हाका एक सुरो करतल्यात आनी राती हांव कश्ट जातालो आनी पेद्रू म्हणालो पळया पेद्रू जाप दिवं नंबर 1 स्पोक्स पर्सन कोणें सोडल्यार री हांव बिलकुल सोडिसोना हांव तुका बिलकुल सांडिसोना पेद्रू आज कोंब्यान सत घालचे आदीं म्हणजे पंत्या बरा पयलें तूं म्हाका 3 पटीने करतलो हां आनी पेद्रून तशेंच केलें न्ही गी हां पळया जिवाच्या बियान देवाळाच्या नांवार सपूत घाल म्हळ्यार हांव त्या मनशाक वळखत ना तितलो तिरस्कार तितलें ताणें जेजूक सांडलें पळया पूण जाल्यार पेद्रूचें मन आयकूंक ना पश्चात्ताप पावलो मेल्यार जेजू खातीर म्हूण फाटीं आयलो जेजू लागीं मोक्षाने मागीर लागलो दॅट इज पेद्रू वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजून 12 जाणां शिसां पैकी पेद्रूक पयलो स्थान दिलो कित्याक म्हळ्यार जेजूक बरें कळीत आसलें ओ पेद्रू तो कडप पात्रुस न्ही पेत्रूस म्हळ्यार हा कडप फातर पेद्रू तूं कडप म्हण जेजू कळीत आसलें देखून तो म्हणालो आयच्या दिसा अत्यंत हा ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो धर्मसभा पळया पळय म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो देखून पेद्रूक जेजून बरें तरबेत केलें न्ही सगळ्यांक पेद्रून आपूण व्हरूं ना पेद्रूक सगळ्यांनी शिसांक जेजून आपूण व्हरूं ना थाबर पर्वतार रूपांतर जाताना कोण आसलें पेद्रू आसलो न्ही लाजाराक जीव करताना कोण आसलो पेद्रू आसलो वय गे हां पेद्रू हर एका सुवातेर आसलो पेद्रू नातिल्ली सुवात ना सगळ्या सुवातेर पेद्रू आसलो ह्या पेद्रूक जेजून असलीं दर्शनां असली माहीत असली समजोणी दिवन इतलो तरबेत केल्लो की ताका पेन्न धरूंक गुत्तून नातलें बरोवंक गुत्तून नातलें जाल्यार सगळे मोतीन दवरची आनी तोंडांत उसारची सकत ताका आसली देखून पेद्रू बरो प्रसंगदार हां पेद्रू मुखार पौलुसो प्रसंगदार कांय न्ही पेद्रू मुखार पौलुसो प्रसंग कांय न्ही देखून पेद्रून पावलून म्हणलें आसा हांव व्हडलो प्रसंगदार न्ही जावंक पुरो पूण सोम्याची जाणवाई ती म्हजे थंय भरपूर मापान आसा पौलुशान मागीर पळया आमी देखून पेद्रू पळया मस्त तरबेज जालो जेजू जिवंत जाल्ली खबर मेळ्ळी म्हणटा आसतना जुवांव आसलो जुवांव आनी पेद्रू दोगी आसले जुवांव तरणाटो मनीस आनी पेद्रू उतरप्राय पावलो दोगी धांवले कोण पावले पोंडा लागीं हां कोण पावले अय्यप्पा देवा दोगी पावले गे जुवांव पयलें पावलो समाधी उक्ती आसली जुवांव भितर रिगलोय कित्याक जालें कोण तो भियेलो भितर गेल्यार गोंगो कायत जाल्यार मेल्लें कायत जाल्यार भियेलो तो भितर वचूंक ना भायर रावलो कोण येता पर्यंत हां पेद्रू बाबू उच्चून येताना वेळ जालो आनी पेद्रू रावलोय भायर डायरेक्ट भितर सुय्या पोंडा भितर ताच्या फाटल्यान वो गेलो पळया धैर्य पेद्रू थंय धैर्य आसलें धैर्य म्हळ्यार अनुभवाचें धैर्य म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी अनुभवाचें धैर्य देखून तो पळया पेंतेकोस्ता दिसा देवळांत तो भायर येता आसतना भियोना उलयलो तो शास्त्री फरिजांक खंडन करून उलयलो आनी म्हळें तुमीच ताका कुर्सार मारलो तुमीच तसलें धैर्य पेद्रूक आसलें देखून 12 जाणां शिसां पैकी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू बरी मोरचें भाग कोणाक फावो जालें पेद्रूक देखून जेजून म्हणलें पेद्रो तूं तरणाटो आसतना खंय जाय थंय वेतालोय तूं तरणाटो आसतना जाय वेल्ले बरी तुज्या पेंगटां बांदतालोय सोडयतालोय पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तार जातले आनी दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदतलो म्हळ्यार खंयच्या रितीचें मरण तो मरतलो म्हणून जेजून पयलें सांगलें जेजू बरी ताकाय खुर्सार किळायलो पेद्रू पूण तो म्हणलो म्हजो सोमी देव तो रचणार आनी हांव रचना हांव ताचे बरी मरोंक लायक न्ही देखून तुमी म्हजो कुरीस उडायसय म्हजे पांय वयर करीसय म्हजी तकली सकयल करीसय
तें घालतेपण पेद्रूचें. दॅट इज द सिंप्लिसिटी ऑफ पीटर. देखून जेजून आज सवाल केलें, कोण म्हाका कोण म्हूण म्हणटात? म्हाका कोण म्हणटात? तूं एलिया, तूं जेरेमाया, तूं जुआंव बाप्तिस्त, तूं प्रवाद्या पैकी एकलो. तूं पूण सगळ्यांक विचारता जेजू 12 जाणां, तुमी कोण म्हूण म्हणटात म्हाका? पळया, जेजूच्या असरेंचो अनुभव केल्लो, जेजूच्या शिकवणेचो अनुभव केल्लो, जेजूच्या उतरांची घोटसाण सागरलो, जेजूच्या उतरांची घोटसाण सागरलो पेद्रू म्हणटा, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हें कोणें उगडापे केलें? हें उगडापे केलें कोणें? पवित्र आत्म्यान म्हणटा देवाचें उतर. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी एक भगवंताक आमी पळयलें जाल्यार कोण तो? आज एक पेद्रू, आनी एक कोण? पावलो. पावलो जल्मांत जुदेव, खट्ट जुदेव, एक मतांधी. कळ्ळें की? जुदेव धर्मा भायर दुसरो धर्म ना, इस्रायलाच्या देवा भायर दुसरो देव ना, असली शिकून ताची. बरो जाणतो मनीस, बरें शिकलेलो मनीस, बरोवच्यांत बारी हुशार. कळ्ळें? क्रिस्त जुदेवाच्या धर्म रक्षणा खातीर तो वावुरतलो. जुदेव धर्माच्या रक्षणा खातीर, जुदेव धर्माच्या संरक्षणा खातीर वावुरतलो मनीस. आनी ह्या धर्मा विरोध कोणी उलयता तसल्यांक मरणाची शिक्षा दितलो एक कडक झुजारी. क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक एक कांठो कशें, मरणाचें भें कशें आसुल्लो सावलो. सावलाचें नांव काडटा आसतना धर्मदूत त्या गांवा वचूंक भियेतले. पळया, भियेतले. पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर सांत स्तेफानाक फातरावन उजी मारतना ताच्या मरणाक सावलून दस्खत केली, साक्ष जालो. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, असल्या कठोर मनशाक, अशा भिरंकूळ एका कुनिगाराक जेजू कित्याक विंचता? तसो धर्मदूत जावन कित्याक विंचता? एका भाग्यवंताक ताणें विंचूना, एका साद्या मनशाक विंचूना, एका जाणट्या प्रोफेसराक ताणें विंचूना, एका कुनिगाराक, हे कठोर भिरांतीच्या मनशाक ताणें तसो धर्मदूत जावन विंचलें. सावल दमस्काच्या वाटेर क्रिस्तांवांक दूख दूख म्हणून येता आसतना जिवंत जेजू दिश्टीक पडलो आनी म्हणलो, सावला सावला, कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? पळया, हें उतर ताच्या कानांत, ताच्या मोतींत, काळजांत रोमोन गेलें. ते उतराच्यो बालयो ताच्या काळजांत तोपल्यो. आनी अशें, कोण तूं म्हणून, हांव जावन आसा जेजू क्रिस्त, जेजू नजरेन. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, ताचे ती आसली ती मतांधपणाची कवळां, ती रागाची कवळां, ती जिद्दाची कवळां, अहंकाराची कवळां सगळी निकळून पडली. पळया, त्या संगतीन तो अंधकारांत बुडलो, अंधकारांत, काळोखांत बुडलो. पळया, उपरांत बळेपणाचें, दिनपणाचें, सोम्याच्या उजवाडाचें, प्रकाशाची किरणां ताचेर फांकली. नवी दिश्ट ताका आयली आनी ह्या नव्या दिश्टींत तो क्रिस्ताक मात्र पळयता आनी क्रिस्ताक स्वता परगट करूंक फुडें सरता. आनी तो म्हणटा, जर हांव क्रिस्ताक परगट करिना जाल्यार हांव एक निर्भागी. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, संपूर्ण टोटल चेंज अबाउट टर्न म्हणटात तशें. जर तर हांव क्रिस्ताक परगट करिना जाल्यार हांव निर्भागी. हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर, हांव मरता जाल्यार सोम्या खातीर. पळया, म्हणजे अस्कत कायंत म्हाका बोळ दितलो सोमी. जेन्ना सोमी म्हजे पक्षेक आसा, म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा? पळया ताचीं उतरां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, धैर्यातीक उतरां, प्रेरणान बरलेलीं उतरां देखून पळया तो कितलीं पत्रां बरयता. रोमागरांक, कुरिंथांक, एफेसकारांक, गलातकारांक, न्ही, तिमोथेक, तिताक कितलीं पत्रां बरयता तो. पळया, खुद्द हातांनी बरयता तो. पेद्रूक बरोवंक गुतून नातलें, पूण पेद्रून 2 पत्रां बरयल्यांत वय गे.
हां पद ताणें मार्कोची मार्को आसा सुवार्थेकार ताची कुमोक मागोवन ताणें बरयलेली पत्रां ती. म्हणजे मोगाच्या बाबडी न्हू हांगासर पावलो पळया तो जुदेवा कडसून गेलो सोम्याक व्हरून गेलो. सोम्याक व्हरून अळे ओ सोमी देवाचो पूत इस्रायलाच्या देवाचो पूत सोमी हाका तुमी माना हाका तुमी तुमचो करून घेया. आनी सुदेव आयकूंक नात देखून तो कितें केलें सोम्याक व्हरून जेंतिला लागीं गेलो. जेंतिलांक म्हळ्यार जुदेव न्हय आसले लोकांक गेलो आनी ताणें थंयसर सुवार्ता परगट केली. जुदेवा भायर वचून कोरिंतांत गालात खोलसेंत आनी इतर सुवातेनी मिसांवांच्या 5 पयणांक करून ताणें सुवार्ता परगट केली. रोमाक गेलो तो. रोमाक पळया ताची आशा आशिल्ली म्हाका रोमाक वचूंक जाय रोमांत हांवें मरत जाय आनी म्हज्या रक्तांत सगळ्या युरोपांत धर्म प्रचार जायजे म्हणली ताची आशा आशिल्ली पेद्रोची पावलोची. पेद्रो की रोमान जिशी मारलें पावलो की रोमांतस जिवीशी मारलें आनी तो दोगांचे रक्ताचो परिणाम जावन आज विशाल वडारुका म्हणल्या हे पवित्र सभा वाडल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या दोगां महान संतांच्या रक्ताच्या आदारान. देखून हाच्या दुसऱ्या वचपान पावलो म्हणटा हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे खातीर त्या स्थितीक पावलां. बंदेंत आसा तो सिस्कापचे दीस लागीं येते आसात आनी तो म्हणटा आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीक हांव पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बऱ्यान झुजलां. म्हजी मिसांवाची दाव हांव बऱ्यान धांवलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. ह्या धांवण्या वेळार जायते मार केल्यात. धांवण्या वेळार उदकान बुडलां थारून फुटलां. विविध खरगां आयल्यान लोकांनी सांडला तिरस्कार केला. जायते कश्ट सोंसल्यात सोम्या खातीर. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळो. नितीवंतपणाचो मुन्सिपीदार तो सोमी म्हाका निमाणे दिसा म्हाका तो मुकुट दितलो. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कितल्या अपुरबायचीं उतरां पावलोचीं. कसो आसलो मनीस कसो जालो पळया. हे अस्कत मनशांतय देव कितलीं महत् कार्यां करता पळया. आज ह्या पेद्रोची आनी पावलोची महापरब आमी आचरण करतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी अस्कत पेद्रो अस्कत न्ही गे अस्कत गोंय की न्ही. पेद्रो अस्कत आशिकपी मनीस. पावलोय अस्कत एक पातकी मनीस गुन्हेगार. पूण ह्या दोगांकी जेजून विसोन पवित्र सभेचे बळवंत खांबे केले पिल्लर केले खांबे केले आनी अख्ख्या पवित्र सभा ह्या 2 महान धर्मदूतान वयर बांदून हाडल्या जाल्यार पळया आज त्याच पवित्र सभेचो आव्हान हितून सांदो. हांव अस्कत हांव उण्यापणान बरलेलो हांव हे पातकी. तुमी अस्कत तुमी उण्यापणान बरलेले तुमी पातकी म्हणून आमी मानून घेवंक जाय. हांव व्हडलें शिकोवना जावंक बरो. हांव घरा कुजनांत काम करता वा हांव तोटांत काम करता भटांत काम करता. पूण हांव कितेंय आसूं शिको ना शिको हांव पदवी आसूं ना पदवी आसूं हांव तालेंतांनी बरलेलो ना आसूं पूण सोम्याक परगट करूंक म्हण म्हाका सोम्यान अभिषेक्त केला. देखून आज ह्या पेद्रो आनी पावलोच्या महापर्बे वेळार आमकां पवित्र सभा देवाचें उतर कितें संदेश दिता. कशें पेद्रोन आनी पावलोन सोम्या खातीर जीव दिलो. सोम्याची सुवार्ता आख्ख्या संवसाराक परगट केली. जेंतिलांक परगट केली. तशें म्हाका आनी तुका सोम्याची सुवार्ता परगट करच्याक आज विसलां. हांवें म्हणूंक जायना हांव पेद्रो न्ही. हांवें म्हणूंक जायना हांव पावलो न्ही. हांवें म्हणूंक जायना हांव शिकोवना. हांवें म्हणूंक जायना म्हजे थंय देणी नात ना. पवित्र आत्म्याच्या बळान हांव कितेंय आसूं सोम्या खातीर कितेंय करूं शकता म्हणलो भावार्थ म्हजें तें आसूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी प्रयत्न करूंक जाय. नामकां वास्ते नांवा खातीर मात्र क्रिस्तांव जाल्यार पावना. आयताराचे मिसाक येवन सेरमांव आयकोन घरा वचून रांदून जेवल्यार पावना. सोम्या खातीर कांय तरी इल्लीसो भावार्थ परगट करची देणी म्हजी ती रुतां करूंक जाय. सगळ्या तुज्या संवसारी जिवितांत तूं जल्मोन मरा पर्यंत एकल्याक मुणी जर तर तुवें क्रिस्ताची वळख
वळख नासलेल्या क्रिस्ताची वळख नासलेल्या एकल्याक म्हणी तुवें जर तर क्रिस्ताची वळख दिवन क्रिस्ताच्या मेळणेंत तुवें हाडलाय जाल्यार तुजें संवसारी जिवीत क्रिस्तांवपणाचें सार्थक जालें. ना जाल्यार तूं आनी हांव नामके वास्ते मात्र क्रिस्तांव म्हणलें विसरूंक नजो. जेजू म्हणटा नामके वास्ते क्रिस्तांव जावचे न्ही. बगर तुज्या सगळ्या जिवितांत एकल्याक म्हणी क्रिस्ताची वळख नासलेल्या एकल्याक म्हणी क्रिस्ताची वळख दिवन क्रिस्ताच्या मेळींत हाडचो वावर तुवें करूंक जाय. तवळ मात्र पेद्रूच्या आनी पावलूच्या रक्ताक कांय तरी तुवें तुजी काणीक भेटयतलोय म्हणलें सत आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां दिता. असली चिंता मोतीन दवरनो म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो आमी दोळे धांपया. पेद्रू आनी पावलो सोम्या खातीर ते जियेले, सोम्या खातीर ते मेले. आमकांय ते प्रेरण दितात, आमचेय ते प्रेरण जावन आसात. संवसारी जिवितांत क्रिस्ता वळख नातल्या परसांक क्रिस्ताची खरी वळख दिवचे दिशेन कांय इल्लीशी मेटां घडोवंक तसो समी जेजू क्रिस्त पावलोच्या आनी पेद्रूच्या रक्ताच्या बळान आमकां प्रेरण दिवूं दी, कृपेन भरूं दी म्हूण मागया. आमेन.